इश्यूआक लागून लास्ट एक वर्स जाली हांव प्रोपोजल घालतूच आहा. कित्याक आमी पळोवन येयल्ले आहा की नॉर्थाक सावन जे आरांबोल मोदीक जे आतां CRZान जे डेमोलिशन चलता ताका लागून हांवें एक इनिशिएटीव घेतलेली प्रोपोजल घालून कळंगूट पंचायतीक की आमकां CRZच्या मनशांक आपोवन आमकां मातशें कितें करूंक जाय तें सांगा तुमी. कित्याक फाल्यां तो ते CRZ मनीस तो जाप करून तर येयले जाल्यार लोकांक कांयच खबर ना कितें करचें आनी कितें पळय तें. सो तेचो परिणाम आयज आमकां मेळिल्लो आहा. पूण हातूंत जालां कितें आतां थोड्या दिसांनी की अर्बन करता CRZ करता. सी आयज आमी जें डिस्कशन केलां आनी जें आमी आयकलां त्या प्रमाणे आमकां CRZ3 जेन्ना आमी जे रावतात आनी CRZ2 पासून तर केलोय जाल्यार आमकां लोकलांक हातूंत कांयच फायदो येयना. हितून आमकां कांयच फायदो येयना. फायदो कित्याक येयना की आमची जी तेणी पयलीं सांगली की 0 to 200 जे आहा तांकां तर कांयच करपाक जायना. आनी आमचे जे चडशे खारवी भाव जे आसा फिशरमॅन जे आसा ते 0 to 200 रावता. जरी तर आमकां लोकलांक तर हें बेनिफीट तर मेळना जाल्यार आमकां CRZ2 जाय कित्याक गरजूच ना. ओपोज इन अ सेन्स सी 2011 जो प्लान जो केल्लो CRZचो CZM बील तो आयज पासून थाऱ्यार पडलेलो ना. तांकां 2 वर्सांचो टायम दिल्लो. आतां 2019 हाडून ते बीन तेच सांगता की जो 2011 जो आहलेलो ताचेर सावन आमी बेस घेतले म्हणून. आनी जशें आतां सांगता की आमचो जोगलेकर जो CRZचो OSD जो येयल्लो तो म्हणटा की आमी फिशरमॅनाची जी घरां आहा ती थोडी मॅपींग केल्ली आहा. ही जी घरां जी तेणी मॅपींग केल्ली आहा ती भोव थोडी तेणीन मॅपींग केल्ली आहा. सगळीं घरां मॅपींग केल्ली ना. फिशरमॅन आमी बीन आमचो माय फिशींग पाय फिशींग सगळें फिशींग पूण आमची घरां मॅपींग करूंक कोण येयल्लो ना. Are they still existing? ऑफकोर्स दे आर एक्झिस्टींग स्ट्रक्चर्स फॉर मोर दॅन 100 years. 100 वर्सां Why do पयलीं. you think that they are not been mapped till yet? See, these people are not mapping. They are asking some this thing societies or something to map the this thing. The society जे आहा तेंकां खबर ना कोण फिशरमॅन आनी कोण रेनडियर आनी कोण एग्रीकल्चर पळयतो. So local fishermen are concerned करून यो mapping करिना. ना करिना. हांगा चोरूच ते सगळे चुकता. जरी तर लोकल फिशरमॅनाक तो कन्सल्टेशन करून तर केल्लें जाल्यार म्हाका दिसता ह्यो आयज CRZचो प्लान जो आहा तो जाग्यार पडटलो आहलो. आयज जी ग्रामसभा आपयल्ली दॅट वॉज ओन्ली फॉर CRZ2. कालांगुतान CRZ2 जाय काय नाका पळय तें मिस्टर जोगलेकरान लोकांक बरें एक्सप्लेन केलें. पूण म्हाका दिसता खुबश्या लोकांक आजुनूय कळोंक ना वॉट इज CRZ2. ताका लागून इंडिविज्युअल जे वॉर्ड मेंबर आसा तेंच्यांनी आपल्या लोकां कडेन बसपाची गरज आसा आनी तांकां एक्सप्लेन करपाची गरज आसा CRZ2 CRZ3 CRZ1 कितें पळय तें. आमचो एकूच हेतू आसलो आनी विचार आसलो की CRZ2 जर तर कालांगुतान नोटिफाय जाता जाल्यार आमच्या लोकलांची जे फिशरमॅन आहा आनी जे लोकल लोक जे रावता आपली घरां बांदून CRZान तेंची घरां रेगुलर जातली काय ना पळय ती. मिस्टर जोगलेकरान पॉयंट ब्लँक सांगलें की ती घरां रेगुलर जावंक शकना. तर म्हाका एक क्वेश्चन येता की CRZ2 ही ग्रामसभा घेवपाचें कारण कितें. ती शेवटी कितें आहा कित्याक कारणांक लागून तरी ग्रामसभा घेता. पूण तो पर्पज डिफीट जाल्लो आहा आयज कित्याक की CRZ2 जर लोकांची घरां रेगुलरायज जायना जाल्यार आमकां कालांगुताक CRZ2 जाय कित्याक. अर्बनायझेशनाचेर उलयलो की लास्ट पंचायतीन तें अर्बनायझेशन हाडलें केलें सगळें बरें आहा. अर्बनायझेशन येयलें ताका लागून तो आयज CRZ2चेर ग्रामसभा घेवंक पावलो. ती कितें आहा सगळ्यांक जाय ती घरां रेगुलरायज जाल्ली. जर तर कालांगूट विलेज अर्बनायज जायना जाल्यार CRZ2 तूं हाडूं शकना. ऑर एल्स वन आनी एक कायदो म्युन्सिपालिटी जायी तेन्ना आमी CRZ2 हाडूं शकता. ताका लागून लोकांच्या मनांनी खुबशें मिसकन्सेप्शन आसलें की CRZ2 वील सपोर्ट बिल्डर लॉबी ऑर लोकल्स. ग्रामसभेन हें क्लियर जाल्लें आसा की CRZ2 हांगा लोकलांक कसलो फायदो जावपाचो ना. फ्रॉम म्हाज्या कोतान ट्युरिस्ट हॉटेल आहा पळय बिचार दॅट मायट बी द लायन ऑफ बिल्डिंग्स 80% एफआराच्या हिशोबान 80% एफआर सगल्यो बिल्डिंग्यो येतल्यो. नवीन जे कोण लोक आसा जे नवीन घरां जावं नवीन बिल्डिंगां नवीन
हॉटेलां बांदूंक सोदता तांकां CRZ2 फायदो, लोकलांक कांय एक फायदो ना. म्हळ्यार जातली जाल्यार 2019 नोटिफिकेशन येवपाचें आहा, तितून दुरुस्ती जावपाची गरज आसा. आनी ती दुरुस्ती म्हाका दिसता खंय तरी सेंट्रल गव्हर्मेंट आहा आमचो, थंयसून लोकल गव्हर्मेंटाक जर तर कितें लिखीत येता, जर आमी जर लिखीत कितें घालता सेंट्रल गव्हर्मेंट वा स्टेट गव्हर्मेंटाक, जाल्यार तें कन्सिडर जावंक शकता. आनी भोवतेक अर्जन्सी पळोवन एक टायम गव्हर्मेंटी खंय तरी एक रिलॅक्सेशन हाडूंक शकता की आमच्या लोकलाची घरां रेगुलर जावंक शकता म्हणून. आनी लोकांक सांगपाक की तुजी घरां रेगुलर जातली, एक मॅसेज सर्क्युलेट जाताली वॉट्सॅपार की दीस इज द लास्ट टायम टू सेव युअर हावज म्हणून. मिस्टर जोगलेकरान डायरेक्ट सांगलें तुजें घर रेगुलर जावपाचें ना, तूं जर रिकन्स्ट्रक्ट करूंक सोदता, नवें बांदूंक सोदता, जावं रिपेर करूंक सोदता, दॅट इज पॉसिबल. ताका लागून सगळे फिशरमॅनांनी सादूर जावपाची गरज आसा. जे जे लोकल लोक कोस्टलचे आमचे रावता फ्रॉम बागा टील शिकेरी, तेंच्यांनी सादूर जावपाची गरज आसा की मे बी फुडल्या इलेक्शनाक कोण तरी येवन तुमकां सांगतलो आपल्याक जिखून हाडा आनी आपूण तुमचें घर रेगुलरायज करतलो. तेंच्यांनी असल्या फेक प्रॉमिसाक बळी पडचें न्हू. खंयसरूच कायदो ना, TCP रूल खंयच सांगिना तूं जर विदावट जे 3 मीटर सेटबॅक तुज्या दारान रस्तो नासतना तुजें घर रेगुलरायज करूं शकता म्हणून. इवन CRZ2 येयले जाल्यार. आनी म्हाजें घर योजनान थंय क्लियरली बरयल्लें आसा की एग्रीकल्चर लँड CRZ कोस्टल झोन जे झोन आसा थंय तुजें घर रेगुलर जावंक शकना. जाल्यार खंयच्या कायद्यान आमी रेगुलरायज करूं शकता पळय तें म्हाका आजून पसून खबर ना. एक्सटेंडेड फॅमिली आहा तेंची घरां एक वाडलेलें आहा ड्वेलिंग्स, ते एकट्याक रेगुलर जावंक शकता. पूण हांगा बेश्टी ब्लेम गेम आदले पंचायतीन केला, आतांचे पंचायतीन केला, कोणी केला ना कोणी केला तें म्हाका कांय एक तो आतां कितें उलयता पळय तितून आमी आमची तिडक काडटा, लोकांक थंयच दवरल्या. आतां जर तर विलेज पंचायत कालांगूट म्हणटा आमकां कालांगुटान कॉन्क्रिटायजेशन नाका, ODP जो तो उलयता सरपंच, आनी ODP मॅटर इज बीन चॅलेंज इन द सुप्रीम कोर्ट, जाल्यार कालांगूट सरपंच हांव कालांगूट पंचायत कॅन गीव परमिशन अंडर ODP. अरे तूं चॅलेंज करता नाका म्हणून आनी तूं आतां ती परमिशनां दिता, मागीर तूं ब्लेम करता TCP. तुजे कडेन जर गट्स आहा तूं बरोवन घाल TCP. दीस मॅटर्स आर ऑल सबजुडीज, वी कॅनॉट गीव. लेट whoever wants to build a building, whoever wants to build anything in Kalangut, let him go to the court and get the permission. आनी जर तर कालांगूट पंचायतीक ODP नाका जाल्यार CRZ2 चेर मिटींग कित्याक? जो विषय ते लोक काडटाले पळय की तेन्ना CRZ 2011 एक फिशींग वॉर्ड मॅपींग फॉर फिशींग वॉर्ड आयडेंटिफाय करपाची गोव्या खातीर स्पेसिफीक प्रोविजन आसा की आमी CRZ 2011 करतना ते फिशींग वॉर्ड मार्क करून पब्लीक कन्सल्टेशनाक दवरिल्ले. तेन्ना ज्या लोकांनी एक सरकारा मुखार हे दवरलो की आमची फिशरमॅनाची घरां मॅप जावची फिशींग घरां, त्या खातीर तेणें हो एक्सरसायज करून आमी फक्त फिशरमॅनाची घरां एक फिशरीज डिपार्टमेंटाचो अधिकारी आनी हांगा लोकल जी फिशींग सोसायटी आसा तेंचो मेंबर ह्या सगळ्यांक घेवन आमी मॅपींग केलां. जवळ जवळ संबंद गोंयाचो हो जो आमी जो मॅपिंगाचो एक्सरसायज घरांचो तो जाल्लो आसा. आमी म्हणल्या प्रमाणे खारीवाडा आनी वेलसांव हे 2 गांव उरले आसा. हे जातकूच सगळ्यांनी म्हणलें कितें की आमकां नॅट मेंडिंग शेड्स बोटी दवरता ती जागा हेय मॅप करचें म्हणून 2-3 कितें रिक्वेस्ट जाली. सरकारान मान्य करून ते रिमॅपिंग करपाक सुरवात केली, मागीर ते मॅप आयडेंटिफाय करपाक सुरवात केली. गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीक रिक्वेस्ट केली की तुमी तुमचे अधिकारी हांगा धाडून लोकांक CRZ नोटिफिकेशना बद्दल जे कितें डावट क्लॅरिफिकेशन जाय ते एक्सप्लेन करचें. म्हज्या सिनियरांनी म्हाका सांगलें की तूं ताका एक्सप्लेन कर. म्हज्या बरोबर गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीचे एक्सपर्ट मेंबर डॉक्टर सुशांत नायक, हू इज अ सायंटिस्ट फ्रॉम नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी, आनी आमचो लॉ ऑफिसर आसा विनीत तारी, हे 2 जाण आशिल्ले. नोटिफिकेशना प्रमाणे ज्या ज्या लोकांनी कितें प्रश्न विचारले तांकां क्लॅरिफिकेशन, तांकां तें कितें म्हायती जाय ती सगळी आमी हांगा बरयली. तांचो इशू आशिल्लो रिगार्डींग अर्बन CRZ2 CRZ3 ह्या विशयाचेर तांचे सगळे प्रश्न आशिल्ले आनी
कितें फायदे जातले CRZ-2 जाले CRZ-3 जाले त्या फायद्याक आमी सांगता प्रोविजन सांगलें की CRZ-2 कितें प्रोविजन आसा CRZ-3 कितें प्रोविजन आसा हें आमी तांकां फक्त एक्सप्लेन केलां आमी फक्त एक्सप्लेन करपाक आयले आनी कांयच ना प्रोविजन CRZ-2 कितें प्रोविजन आसा लोकांक कितें क्लॅरिफिकेशन जालें तितलेंच करपाक आमी हांगा डिसिजन आजून पासून कांय जावंक ना हांगा कितें जालां सगळे मिसअंडरस्टँडींग घातला सगळ्या लोकांनी जे कोण निवडून येयलेले ते लोक आदी आनी जेणे कोणान हें अर्बनायझेशन केलां इन द इयर 2021 2021 कितें जालें हेणेंनी पंचायतीन हे अर्बनायज केले आनी ते आमी आयज सांगून दिला तांकां की तो एकल्यान प्रपोज केले आनी सगळे बॉडीन सपोर्ट केले ते अर्बनायझेशन आतां आमकां कितें लोकांक कितें जालां आमी हे पंचायतीन तांकां सांगूंक जाल्लें बाबा हे अर्बनायझेशन जालां कित्याक चडशे लोकांक खबर नासली अर्बनायझेशन जालां वो जावंक ना तें सो आमी तांकां तें नोटिफिकेशन दाखयलें बाबा अर्बनायझेशन जालां वॉट वी डू द नेक्स्ट नाव तेणें सांगलें कितें बाबा आमकां अर्बनायझेशन केलें जाल्यार CRZ ऑफिशलाक आपय म्हणून पयले फावटी येवं ना ते दुसरे फावटी आमी ऑफिशल गेले ऑफिशलाक मेवले आनी तेणें आमकां प्रपोज करून दिलें कितें ते येयले आयज आनी तेणेन ते प्रपोजल आमचे सजेशनां सांगली बाबा कशें कितें जातलें वॉट इज CRZ-2 वॉट इज CRZ-3 हाव इट विल बी डन ऑल दॅट थिंग तेणेन दिलें आमकां देर इज नॉट ए इश्यू पूण कितें आहा ते येयले ते व्हडले लोकांनी आपणें जें करून मन शांत जालें तेंचें थोडी अंडरस्टँड जालें तरी पूण तेणेन कितें सांगलां आतां CRZ ऑफिसराक की प्लॅन केलेलो आहा तो प्लॅन तो आमकां धाडटलो CRZचो प्लॅन इन द पंचायत विथ अ लेटर कवरींग लेटर सो वी आर वेटिंग फॉर दॅट इतले म्हणसर आमी शांत जाले आनी वी हॅव नॉट टेकन एनी डिसिजन आमकां हे अर्बनायझेशन कर ओर ना कर पूण आमची विलेज अर्बनायझेशन जाल्ली आसा आनी तेन्ना केन्ना की लास्ट टर्म कोण मेंबर जाल्ले कोण सरपंच जाल्लो मेंबर जाल्ले तेणीन ती प्रपोज केल्या आनी आमी कितें केल्लें तेन्ना आदी वी आर ऑल्सो इन ऑपोजिशन तेन्ना हांवें सांगलेलें बाबा यू डिनोटिफाय इट म्हणून आनी तेजेर आमी रेजोल्युशन आहा ते कॉपी तेणेन डिनोटिफाय करूंक ना म्हणटा ते तो एकलो सांगता की डिनोटिफाय केला म्हणून डिनोटिफाय केला जाल्यार आजून पासून कित्याक डिनोटिफाय जावंक ना तेन्ना आमी ग्रामसभान सांगलेलें आनी तेन्ना ग्रामसभान म्हणजे अर्बन विलेज जालें तेन्ना तेणेन आमची ग्रामसभा घेवन हाडली लायक दीस आतां ही आमची दुसरी वा तिसरी ग्रामसभा फॉर अर्बनायझेशन पूण व्हडल्यो ग्रामसभा केन्नाच घेवंक ना आय वॉज टेलिंग देम द सेम थिंग जेन्ना ODP केला तेणेन तेन्ना ODPचेर सगळें कितें बरयलेलें आसा यू हॅव टू टेक NOC फ्रॉम द CRZ म्हणून म्हाका जिखोंक जाय म्हणून हांवें ती गोठे घातली सगळ्याक आनी तो जिखलो आदले MLA तर आतांचो MLA तो जिखलो आमकां प्रॉब्लम ना पूण लोकांची घरां रेगुलरायज केली और ते पंचायतीन लास्ट पंचायतीन हे रेगुलरायज करून दिली आतां बोबो मारता तेच मेंबर आतां बोबो मारता आमी करून कितें बोबो मारता कित्याक बोबो मारता आतां तुवें करूंक ना मरे तेच कितें म्हणटाले जोजफ ती संस्था पंचायतीन हाडलो जोजफान कांयच करूंक ना म्हणटा आपूण येवन तुमकां निवडून हाडून आमी आपणाक निवडून हाडात आनी तुमची आमी घोटां करून दाखयता म्हणून केली हांव तांकां विचारूंक सोदता तुम आदले पंचायतीक केले तुमी दुसऱ्याचे घालना काय म्हाजेर ब्लेम घालूंक सोदना काय आनी हांव ब्लेम घेवपी न्हू सामको आय एम व्हेरी पार्टिक्युलर अबावट डॉक्युमेंट्स म्हाजे कडेन डॉक्युमेंट्स आसा आनी तांकां सांगलेलें आसा हांवें बाबा तुमी हेचेर तुमीच बरयता सकला फुटनोट यू हॅव टू गेट NOC फ्रॉम द CRZ म्हणून म्हाका जिखोंक जावं म्हणून हांवें हे बसते हांव यो रे तुजें घाल गोंड लवंडे तुजें घालता परब तुजें घालता ही सगळीं घरां घालून दवरली पूण आयज पासून तेच बोबो मारता आतां आयज ग्रामसभान की इतल्यो फायली गेल्ल्यो म्हणून 400 वा 800 पूण एकूय एप्रूव जावंक ना म्हणून जातल्यो कश्यो हांवें म्हज्या वाड्यान 2 एप्रुवल जाल्ले आसा तशेंच CRZ ते कशें जाले हाय फाय पर्सन आमचो कोंगडकारूच तेचे 2 बंगले कशे एप्रूव जाले सो हांव कितें म्हणटा आतां त्या पासून आमीन हे पंचायतीन सगळे क्लियर कट ग्रामसभा घेतल्या आनी ग्रामसभाक आमी हे डिसिजन घेतला आनी ते आयज ग्रामसभाक सांगला बाबा दीस इज नॉट द फायनल थिंग आमी लेट अस कीप इट इन एबेन्स तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.